नमस्कार. कृषी पे चर्चा हो कार्यक्रम डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर हांच्यानी हांगासर ऑर्गनायज केला. त्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर आसात डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, प्रेमेंद्र शेठ, निखिल देसाय, त्याच बरोबर आमचो प्रवीण कुमार, डायरेक्टर ऑफ द ICR, संदीप धारकर, DGM ऑफ नाबार्ड, आणि हरगोपाल यांद्रे, डायरेक्टर ऑफ द नेपकॉन्स, नवीन डायरेक्टर चंद्रहास, त्याचबरोबर जिल्हा पंचायत सदस्य आणि म्हज्या जमिल्ल्या मोगाळ शेतकरी भाव आनी भयणांनो, सगळ्यात पयली जाणें सांगलें की जो ड्रायव्हर शेतान देवाना हांव हो कार्यक्रम सोंपल्या उपरांत म्हज्या कॅबिनान आसतलो, याद म्हाका येवन तेजें नांव सांग, ताका सस्पेंड करता. म्हाका यो आनी नांव सांग, हांव खरेंच सस्पेंड करता ताका, कारण तो जर देवाना आसत जाल्यार तो शेतान काम करपाच्या लायकीचो ना, म्हजें सरळ म्हणणें आसा, आनी ताका आयजूच करूंक लायता. ओके. दुसरी गजाल आसतले, हांव अशें म्हणना की सगळी कडेन 4 ट्रॅक्टर आसा अशें ना, बट ताच्या व्यतिरिक्त आनी ट्रॅक्टर जरी दवरले आसत, थोड्या जाणांक पाड संवय जाल्ली आसा आमचोच गव्हर्मेंटाचो ट्रॅक्टर मोडून दवरून मेरेर बसपाची. हांव सांगता, तांची ही कुवत म्हणून तर आमी ठरयलें की FPOक म्हणजे शेतकारांकूच मालक करपाचें, FPOकूच ओनर करपाचें. तुमचें शेत आमी 90% ट्रॅक्टर दिता, आनी ज्या FPOन किंवा ज्या ग्रुपात 90% ट्रॅक्टराच्यान एप्लाय केला आनी जर तुमकां 2 म्हयने मेळूंक ना, म्हाका सांगात, हांव तांकां विदीन 15 दिसाच्या भितर तो ट्रॅक्टर जो आहा तो दिता 100%. हांव सांगता, आनी मेळूंक ना जाल्यार म्हाका विचारात. कारण आमचें सरकार जें आसा हें शेवटी शेतकाऱ्या खातीर आसा. तो फक्त म्हणजे सरकारी ऑफिसांत जें काम करता तांच्या खातीर न्ही, तांचें काम तुमचें काम करपाचें आसा. दे आर नॉट ते लोकसेवक आसात. लोकांचें काम करपा खातीर तांकां अपॉयंट केल्या आनी लोकांचें काम करपा खातीर तांकां पगारूय दिता म्हयन्याचो. म्हणून हें करपाची गरज आसा. ताच्या खातीर कृपा करून जो उलयलो तो म्हाज्या कडेन कॅबिनान येवन तेणी मेळचो, कांयच हरकत ना. आमी ताका जी पनिशमेंट दिवपाक जाय पळय ती पनिशमेंट हांव ताका दिता. आयच्या कार्यक्रमांक कृषी पे चर्चा ह्या कार्यक्रमांक उलयता आसतना आमी वेगवेगळ्या शेतांतल्या विशयाचेर हांगासर उलोवपाचें आसा. आनी म्हाका खूब बरें दिसता की सांखळेंतल्या ह्या हॉलांत मोठ्या प्रमाणांत, म्हणजे सांखळे बिचोलेच न्ही तर गोंयभरांतले वेगवेगळे शेतकार एक व्हडा उमेदीत येयल्या. की कित्या खातीर आयल्या तर आमी खऱ्या शेताचेर चर्चा करतले म्हणून. खऱ्या शेताचेर चर्चा करता आसतना तातूंतल्यान आमी वेगळी कितें तरी मॅसेजूय घेवन वयतले, वेगळी कितें तरी स्किमूय घेवन वयतले, जेणे करून आमी ट्रेडिशनल एग्रीकल्चराच्या पासून आमी एक स्टेप फुडें वयतले. आमी आत्ताच सायन केल्लो MOU ते म्हणजे भयणीक कदाचीत इंग्लिशीन तें उलयलें तेजी चूक आहा, तेणी तें कोंकणीनूच एक्सप्लेन करूंक जाय आसलो. MOU कित्याक सायन केला व शेतकाऱ्यांक कळना जाल्यार ताचो कांय उपयोग ना. तो MOU जो आसा, नॅपकॉन ही संस्था आमच्या डायरेक्टर एग्रीकल्चराच्या बरोबर आमी एक करार करता. तो करार असो, त्या करारा खातीर आमी पयशे मोडिना, भारत सरकार आमकां पयशे दिता. डिजिटलायजेशन म्हणजेच आमकां आमचे वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो तांत्रीक माध्यमांतल्यान आमी कश्यो करपाच्यो हे ते येवन ZDO ऑफिस आनी तेज्या सकयल लोकांक शिकयतले आनी त्या लोकां कडल्यान करून घेतले. म्हणून हो करार आसा. ताणें तें इंग्लिशींतल्यान वाचून जावचें ना, लोकांक बेजिकली कळपाची गरज आसा. आमी जाका म्हणटा की लेटस्ट टेक्नॉलॉजी अँड एमर्जींग ऑपॉर्च्युनिटीज इन एग्रीकल्चर, नवीन नवीन तंत्रज्ञान जेचो शोध लायता आनी जे शेता खातीर वापरता तेजो खूब उपयोग आमकां आमचो उत्पन्न वाडोवपा खातीर कशा पद्दतीन करपाचो हेजो उपयोग आमी सद्या करपाक जाय. आनी तें तंत्रगिन्यान आमकां समजून सांगपा खातीर आमचो ZDO आसतलो, एसिस्टंट ZDOज आसतलो, कृषी मित्र आसतले. हे मॅक्झिमम लोकां बरोबर कनेक्ट आसप हें तेंचें गरजेचें आसा. हांव सातत्यान म्हज्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या जाणांक सांगता आनी हांव कंटिन्युअसली उलयताय त्या विशयाचेर की तुमी ऑफिसान बसून रावन एखादो ZDO काम करूंक शकना. जो शेतान दिसपाक जाय, गांवांत मिटींग घेता आसतना दिसपाक जाय, पंचायतीन शेतकाऱ्यांची मिटींग घेवपाक जाय, तांकां टायम टू टायम समजोवन सांगपाक जाय. पडीक शेत कोणी दवरना तांकां लागीं हाडून, कारण हांव स्वता एखादो शेतकरी म्हज्या मतदारसंघांतल्या शेतकऱ्यांक खबर आहा, जर तेंच्यांनी एखादें बरें कितें रोयलां आसत, कितें रोवपाची सुरवात करता आसत जाल्यार हांव तेंच्या बरोबर वता. विचारात तांकां, एटलिस्ट सुरू तरी करूंक वता. हांव अशें म्हणना की हांव टायम दितलो, बट तांकां वचून पळोवन एप्रिसिएट तरी करपाक जाय.
तेन्नाच आमच्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन मेळटलें. हांव उदाहरण म्हणून सांगता की आमी कोयराचें बरें काम करपी आमच्या बिचोले म्युन्सिपाल्टीन इट इज एन समुद्र संपूर्ण अर्थ म्हणून खूब बरी एक कंपनी जी काम करता. म्हणजे आमचो जो सगळो कचरो आहा ताजे 48 तासाच्या मदीं ताजें सारें जाता. आनी वीथ सारें हें कुळागराक घाल, शेताक घाल, कित्याकूय घाल, सगळ्या ओल्या कचऱ्याचें. ओके, हें तो करतालो 6 म्हयने. हांवें वेगवेगळ्या जाणांक सांगलें मातशें वचून पळयात, हें करात, कोण वचूंक ना. पयर हांवेनूच ठरयलें हांव पयलीं वयतलो म्हणून. आनी DMA, DOP सगळ्या जाणांक आपयलें, इन्क्लुडींग आमदार. सगळे जाण थंय हजर पळोवपा खातीर. पूण प्रत्यक्ष पळयल्या शिवाय इट इज नॉट पॉसिबल. म्हणून म्हज्या डायरेक्टराक म्हणल्या की ताणें सगळ्या ZDOक सांग की तुजो रिपोर्ट सेक्रेटरी निखील बाब नवीन आयिल्लो आसा आतांच. म्हणजे आतां पर्यंत IAS फक्त दिल्लींतले आसले जाल्यार एकदां तांकांय बी थोडीशी लँग्वेजीचो प्रॉब्लेम आहा. पण आतां आमचो निखील आहा म्हणल्या उपरांत निखिलूय बी वेळ पडलो जाल्यार ज्या तालुक्यांनी चड शेत जाता थंयसर तांच्याय कडेन वचून कम्युनिकेट करपाक शकतलो, ZDO कडल्यान रिपोर्ट घेवपाक शकतलो. आनी आमी म्हणजे अशें न्ही की हांव परत एकदां सांगता, फाटल्या 7.5 वर्साच्या कार्यकाळांत म्हज्या मुख्यमंत्री म्हणूच्या कार्यकाळांत खूब मोठो बदल एग्रीकल्चरांत जाला हो हांव डेफिनेटली सांगपाक शकता. कारण तुमकां सिंपल उदाहरण बाब पेमेंद्र शेट हेणी दिलें की आमी पयलीं आपूण चेअरमॅन जाला तेन्ना 3 कोटी रुपया जे भाजी लायताले तांकां आमी डिस्ट्रिब्यूट करताले. आयच्या घडीक 8.5 कोटी रुपया आमी जे भाजी लायता पळय न्ही तांकां डिस्ट्रिब्यूट करता. आनी हांव जर फटींग सांगता आसत जाल्यार वरत खंय रे, रोज उबो राव, वरत सामंताक विचारात ह्या वर्साचे पयशे कितले येयले? 55 लाख रुपया. 55 म्हणजे तो 1000 येयल्ले सारकें सांगता. 55 लाख रुपया येयल्या मरे अकावंटाचेर. 55 लाख रुपया एका वर्साचे ताच्या अकावंटाचेर येयल्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक. इन्कम टॅक्स ताका लागना, इन्कम टॅक्स ताका सोदूंक येयना. म्हणून हांवें सांगलें 8.5 कोटी रुपया म्हणजे आमी फाटल्या 7.5 वर्सांक हाजी किंमत इल्ली इल्ली वाडत गेली. कोणाक मेळटा? हे म्हज्या गोंयकाराक मेळटा. नाजाल्यार हे 8.5 कोटीची भाजी पयलींचे सरकार सगळी बेळगांवच्यानूच हाडटाले. आतां आमी बेळगांव दिता भाजी वयल्यान, आमी एक्सपोर्ट करता भाजी. हो बदल आसा. म्हणून हांवें एकाच दिसात सगळो बदल जावचो ना. आमी सगळी अपेक्षा जर वांगडाच दवरली आसत, नवीन येयल्लो ऑफिसर वांगडाच सामको शेतान देंवचो ना. तोय बी मातसो सूट बूट घालून येयला, ताका देंवपाक थोडे दीस लागतले. चंद्रास आमचो बरो डायरेक्टर आसा, तोय आतां सगळ्या जाणांक शेतान देंवयतलो मातशें आनी सगळ्या जाणां कडल्यान काम करून घेतलो. एक हांव बरी गजाल सांगता की आमकां प्रत्येक जाणांक दिसतालें की भुरगे एग्रीकल्चरान येवपाक जाय, जाल्यार भुरग्यांनी एग्रीकल्चर शिकपाकूय जाय. गोंयांत कॉलेज नासली एग्रीकल्चराची. म्हज्या कार्यकाळांत एग्रीकल्चर कॉलेज हांवें सुरू केली. आतां जो भुरगो शिकता, आमचे बरेचशे एग्रीकल्चराचे भुरगे हांगासर आयला. हात वयर करात. एग्रीकल्चर कॉलेजीचे चलो भारत माता की. हां, एग्रीकल्चराचे भुरगे आयल्या म्हणजे तांच्यांनी ठरयलां आमकां नोकरी मेळ्ळी जाल्यार नोकरी करतले, नाल्यार स्वता एग्रीकल्चर करपाकूय तयार आसा. म्हणजे ज्या माध्यमांतल्यान आपलें इन्कम कशें वाडटलें. कारण जो पर्यंत शिकना तो पर्यंत ते करूंक शकचे ना. ती पॅशन क्रिएट जावपाक जाय, आवड क्रिएट जावपाक जाय, टॅक्नॉलॉजी नवीन शिकपाक जाय, तेन्नाच भुरगो वचून तें करपाक शकतलो. म्हणून आमी नव्यान एग्रीकल्चर कॉलेज ओल्ड गोवा हांगासर सुरू केली. जे भुरगे आज एग्रीकल्चर शिकता 4 वर्साचो कोर्स, म्हणजे तांकां फाल्यां नोकरी मेळिना जाल्यार तेजे वेगवेगळे ह्या हातूंतल्यान ते एग्रीकल्चरचो बिझनस हो करपाक तयार आसा. आनी एग्रीकल्चरचो जेन्ना आमी बिझनस म्हणटा, इट इज नॉट ओन्ली दॅट, इट इज इंटिग्रेटेड. म्हणजे सगळो कंबायन एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, PC कल्चर नुस्तें आनी फ्लोरिकल्चर आनी डेरी फार्मींग हो सगळो बिझनस जेन्ना एकत्र करतले तेन्ना ताजो बिझनस जो आहा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणांत तो फ्लरीश जावपाक शकता. गोंय सरकारान एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 काडली आनी ती एग्रीकल्चर पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न हो पुराय आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान जाता. हय, थोडे दीस केन्नाची हांवें पयर काल ताका फोन करून विचारलें डायरेक्टराक की सबसिडी दिवपाक कितलो तेंप लागता काय म्हणून. ताजें म्हणणें आसलें पयलीं 8 म्हयन्यांनी दिताले म्हणून. आतां स्ट्रिमलायन करून आमी 4 म्हयन्यांनी हाडला. म्हाजें तर म्हणणें आसा की ती मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एप्लाय केली आनी सबसिडी दिवपाची आसत जाल्यार ती 2 म्हयन्यां भितर लोकांक मेळपाक जाय, 2च म्हयन्यांनी. त्या खातीर हांवें म्हज्या फायनान्स डिपार्टमेंट आनी एग्रीकल्चर म्हणजे निखील हे एक्सपर्टायट करून ती सगळी
2 म्हयन्याच्या भितर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हाल्लीच आमी कॅश्यूचो सबसिडी प्रायस वाडयला, पयर डिक्लेअर केला तो. कॅश्यू सबसिडी प्रायस वाडयल्या आनी उरलेल्या हेजेर तुमी जर कंपेर करीत म्हणजे शेजाऱ्याच्या राज्यांत महाराष्ट्र किंवा कर्नाटक तांच्या पेक्षा आमची सगळ्या गोष्टीचेर सबसिडी ही तेज्या पेक्षा चड आसा. हांव डेफिनेटली हें सांगपाक शकता. ताज्या पेक्षा बाकीच्या पेक्षा सुद्दां बऱ्योचश्यो गजाली ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सपोर्ट करीत आसा. बट आयच्या कार्यक्रमांत म्हाका दिसता वेगवेगळ्या विशयाचेर उलोवपा खातीर म्हणजे बांबू कल्टिवेशन, त्याच बरोबर पोस्ट हार्वेस्टिंग टॅक्नॉलॉजी इन जॅकफ्रूट म्हणजे फणस जो भायर उडयता. हांव सरप्रायज जालो, व्हडलो पणस भायर हाडून उबो दवरलो. हांवें म्हणलें ताका आमच्या साखळेन कितें पळय ना म्हणपा लागलो, वाळपयच्यान हाडला म्हणपा लागलो. बरो व्हडलो पणस हाडून भायर दवरला. म्हणजे ह्या पावसान सुद्दां येदो व्हडलो फणस हो मेळपाक शकता. आनी त्या फणसाचो बरेचशे फावटी आमी फणस हाचो प्रोसेसींग करून तेजो कितें उपयोग करपाक जाय. आयजूय बी गोंयांत मोर दॅन 80% पणस हो पिड्ड्यार जाता. ओके, तेजो कसो बरो उपयोग करूं येता हाजेर म्हाका दिसता डिस्कशन्स जातले. बांबू हे प्लांटेशन्स खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे तुमी जर बांबू लायलो, एकदां लायलो जाल्यार म्हाका दिसना की व्हडलें तितूर कितें काम आसतलें. आनी डुकर आनी माकड येयले सुद्दां न्हू जाल्यार तो काय खावंक वयचें ना. म्हण आमी थोडोसो विचार करपाक जाय की बांबू प्लांटेशन म्हणजे ताका आमी म्हणटा की पयशे दिवपाचें क्रॉप आसा. आनी म्हणून तुमच्याय जागेन लायात. आमी आतां रस्त्याक तेकोनूय लावपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या वर्साक तर म्हटलं आमी रस्त्याच्या दोनूय सायडीन आमी लायिल्लो काडून व्हरूं नाकात, तुमकां जाय जाल्यार आमी आनीक दिता मोठ्या प्रमाणात. नाल्यार चला म्हणपाचें दोतोरान रस्त्याक तेकोन लायला तोच बरो आनी आमच्या जागेन ना, गरज ना. तुमकां जाय जाल्यार हांव डायरेक्टराक सांगता की तुमकांय दिया म्हणून. शेवटी ग्रिनरी जावपाक जाय, मेनटेन जावपाक जाय. हेका लागून खूब मोठ्या प्रमाणात बांबू प्लांटेशनूय आमी काडपाचें ठरयलां. जो बांबू 3 वर्सांनी आत्तां जे तेणी सांगलें की तो 3 वर्सांनी आमी खूब मोठ्या प्रमाणात ताचें हार्वेस्टींग म्हणजे तो विकत वचपाक शकता. ताच्या खातीर अशा म्हणजे वेजिटेबल कल्टिवेशन खंयची भाजी लावची, केन्ना लावची, कशी लावची. आमी बेश्टीच ट्रेडिशनल भाजी इल्ली लायली म्हणून जावची ना, आमी ठरोवन लावची. बट ताच्या खातीर फिक्स प्रायस दिवपी म्हणजे देशांत खंयचेच सरकार हे भाजयेक तूं लायता आसतना आमी सांगता तूं भेंडो लायता मरे, भेंडो तुजो 35 रुपया किलो आमी घेतले म्हणून. आनी हांव 50 रुपया म्हणून हांवें कमी सांगलें दिसता. आत्तां जरी 50 रुपया किलोन आमी घेतले आतां सांगता. घडये मार्केटांत तेजी प्रायस 40 रुपया जरी जाली जाल्यार आमी 50 रुपयानूच घेता. मार्केटांत 40 रुपया जाल्यार तेजें आमी पळयना. तुका आमी प्रॉमीस केला 50 रुपयान घेता म्हणून आमी घेता. मार्केटांत आमकां 10 रुपया लॉस जाले आतां. म्हणजे शेतकऱ्याक लॉस जावंक जायना हें म्हजें म्हणणें आसा. हें सरकार आसा. म्हणून आमकां अशा पद्दतीचे म्हणजे गोंयांत स्पायसीस प्लांटेशन हाका खूब म्हत्व आसा. आनी हें स्पायसीस प्लांटेशन आनी खूब कशें मोठ्या पद्दतीत करूं येता हाजो जर आमी विचार केलो जाल्यारूय म्हाका दिसता खूब मोठ्या प्रमाणात तेजो फायदो जातलो. आतां ट्रेडिशनली आमी जे इंडिविज्युअल शेत म्हणजे एकटो एकटो शेत जे करपाक लागलेले ते आतां म्हाका दिसता जर करीत जाल्यार एक एकदां लॉस जाता. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की गांवांतले शेतकार एकी कडेन येवचे, तेंच्यांनी ग्रूप फार्मींग करचें, तेंच्यांनी FPOच्या अंडर येवचें आनी सगळे मेळून एकत्र करचें जाल्यार तेजो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. हाकाच धरून हळदी प्लांटेशन आमी खूब मोठ्या प्रमाणात करपाक शकता. ताका लागून आमी प्रमोटूय करीत आसा. आमच्या आनी हळद तशी पळोवंक वता दुकरूय खायना आनी माकडूय खायना परतूय बी. काजूच्या आमी मिड क्रॉप जाका म्हणटा त्या प्लांटेशनाक खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां हळदी प्लांटेशन करपाचो हो स्कोप हो खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. आयचो हांवें MOU सायन केला त्या विशयाचेर उलयलो की ताजो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात इन फ्युचर हो फायदो जावपाक शकता. शेतकऱ्यांनी मुद्दामून म्हणजे जेणी कोणी ICRान विजीट करूंक ना तांच्यांनी एकदां ICRान आयकार आमचें जें ओल्ड गोवा हांगासर आसा थंय विजीट करचें. तांकांय आफोचो तांचो डायरेक्टर हांगासर आसा, ते स्वता येतात. तांकां फीज किंवा कितें पे करपाची गरज ना. तेय तुमकां येवन टायम टू टायम मार्गदर्शन करीत आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा ताच्या खातीर तांचीय मदत घेवची. आनी अशा पद्दतीत आमी हे वेगवेगळ्या हातूंतल्यान करपाक जर सुरवात केलें आसत जाल्यार ताचो खूब मोठो फायदो हो आमकां जातलो. 2019च्या उपरांत स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम म्हणून हांवें सुरवात केली आनी म्हाका खूब बरें दिसता की खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर हातभार जर कोणी लायलो आसत जाल्यार तो शेतकऱ्यांनी लायलो. विशेश करून आमच्या शेतांत काम करपी मोगाळ भाव आनी भयणी हांच्यांनी ताका हातभार लायलो. म्हणून आमी गोंय हें स्वयंपूर्ण करपाक शकलां.
मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें म्हणणें आसा की आपल्या गांवांतलो प्रॉडक्ट हो वोकल फॉर लोकल कसलोय आसूनी तो ताका जर आमी प्रमोट करपाक सुरवात केलो म्हणजे आमी प्रमोट करूंक जर सुरवात केलो जाल्यार तो खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलो. जाला कितें सांगता तुमकां हांव, आमी जे दुदी लायताले ते बंद केल्या आनी दुदयाचे ऐवजी आमी बटाट खावंक सुरवात केले. हांव खोटें सांगना की पयलीं कितलेशेच जाणांच्या घरांत खूब मोठ्या प्रमाणांत फरक कितें आहा म्हाका सांगात. थोड्या जाणांक आतां फक्त म्हाका दिसता बटाटाच्या पेक्षा दुदयाची भाजी कितलीशीच हेल्दी आसतली, बट तें आमी लायना. आमकांय तो सांगता पळय आपूण बटाटूच हाडटा म्हणटा तो सगळ्या बेळगांवच्यान. ते आमी मोठ्या प्रमाणांत खावपाक कित्याक न्ही दुदी म्हणून म्हणटा की आमच्या गोंयांत जो प्रोड्यूस जाता ट्रेडिशनली इतकी वर्सां जे आमचे लोक खायत आयिल्ले आसा ताका इम्पॉर्टन्स आसा, तो हेल्दी आसा आनी म्हणून तर आमी जे करपाक शकता तेजेर जर आमी थोडोसो भर दिलो आसत जाल्यार हाचो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जातलो. आमी जे म्हटलां की प्राकृतीक शेती म्हणजे ऑर्गेनीक फार्मींग जे गोमूत्र किंवा हाज्या पासून आमी गायच्या शेणा पासून जे सारें तयार करपाचें किंवा कचऱ्या पासून सारें तयार करपाचें हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी भर दीत आसा. आनी आमी म्हणजे आतां हांव बिचोलेचो पयर उदाहरण सांगलें की बिचोले पयर सुद्दां ताच्या कडेन जवळपास 30-40 किलो तो म्हणटा मिनिमम टू मिनिमम 5 रुपया किलोन आपूण विकता. म्हणजे ओलो कचरो घेवन सारें करून 5 रुपया किलोन ते आपूण विकता. म्हाका दिसता आमचो तारी फुडें बसलेलो आहा. तारी खूब मोठ्या प्रमाणांत गोमय शेत आनी गोमय हेजेर खूब मोठ्या प्रमाणांत तो प्रमोट करीत आसा. पण हाजो उपयोग आमी करचो निदान आपूण लायता त्या शेतान आपल्याक खावपाक तरी करचो. हांव कित्याक सांगता की बाकीची सगळी मॅन्युअर वापरून ताजो जो दुश्परिणाम आयज जावपाक लागला, आयज वाडपी सगळीं दुयेंतां ही आमी जे कितें खाता ताज्याच पासून आमच्या पोटान वचून ही दुयेंतां वाडपाक लागलेली आसा. कॅन्सर पासून वेरियस दुयेंत हांव तितून डिटेल वचना. ऑफकोर्स इट इज देर. त्या शिवाय नाल्यार तुमी कंपेर करून पळयात की फाटल्या 30-40 वर्सां पयलीं किडनी फेल्युअरचे पेशंट कितले आसले, आयज कितले आसात. कॅन्सराच्यो केसीस कितल्यो आसल्यो, आयज कितले आसात. तेद्या वेळार इतक्या मोठ्या प्रमाणांत भायलें खायनाशिल्ले आनी भायलें सारें वापरनाशिल्लें. आनी ताकाच लागून आमी हाजेर जर भर दिली जाल्यार म्हाका दिसता की हाजो एक खूब मोठो उपयोग आमकां जावपाक शकता. त्या खातीर कितें लावपाचें, कशें लावपाचें हें सांगपा खातीर तुमकां खूब जाण आसतले. हांव तितूर वचना. बट आनी एक गजाल हांव मुद्दामून सांगता. आमी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत रोजां लावपा खातीर बऱ्याच जाणांक प्रमोट केलें की तुमी रोजां लावची म्हणून. आनी पयलीं जर तुमी पळयशात जाल्यार सगळे रस्त्यार रोजां घेवन बसताले. कोण? ते बेळगांवच्यान येवन हांगा बसताले आनी तेंची रोजां घेतल्या शिवाय आमचो दसरोय जायना, दिवाळी जायना आनी पाडवोय बी जायना. आमी तेंचीच रोजां घेताले. आमी लोकांक सांगलें निदान थोडी तरी लावपाक सुरवात करा. बऱ्याचशा शेतकाऱ्यांनी आमच्या रोजां लावपाक सुरवात केली. आमचे रोजां जे आमी इम्पोर्ट करताले, भायल्यान हाडटाले, ती रोजां जवळपास 40% तरी रोजां जी कमी जाल्या. आमची रोजांनी लोकांनी प्रमोट केल्या. त्या सगळ्या शेतकाऱ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणांत लावची. ताच्या खातीर जो सपोर्ट म्हणजे फाटले फावटी आमी तांकां रोजांचे लोपे खूब मोठ्या प्रमाणांत हाडून दिल्ले. हेय फावटी हांव एग्रीकल्चर डायरेक्टराक सांगता की तेंच्यांनी ते दिवचे. आनी म्हणून हांव कंपॅरिजन बाकीचें कंपॅरिजन करूंक वचना. म्हणजे आमचो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट कितलो जाला, हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन कितलें वाडलां तें जर पळयत जाल्यार जवळपास 3 कोटी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट आमी 3,57 लाख कोटी 2014 आयज आमी 5 कोटीच्या वयर पावल्या. हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन म्हणजे 2 लाख टन आशिल्ले ते आमी 3 लाख टन्सच्या सुमार आमी चड पावल्या. फूड प्रोसेसींग सेक्टरांत जवळपास 1 कोटी 34 लाखाचेर आशिल्ले ते आमी 2 कोटी 34 लाखाचेर पावल्या. फूड प्रोसेसींग एक्सपोर्ट आमी 13.7% आशिल्ले ते 20.4% आसा. डेफिनेटली तेजी 7% आमी वाडल्या. म्हणून आमी एप्रूव्ड मेगा फूड पार्क्स आमी हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार देशांत खूब मोठ्या प्रमाणांत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपीच्या सकयल आमी पळयता की खूब मोठ्या प्रमाणांत लोकांनी येद्या व्हडल्या मोठ्या प्रमाणांत की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी देशांत सगळ्या एग्रीकल्चर सेक्टरांत खूब व्हडलो फायदो हो डायरेक्टली दिलो. बऱ्याच जाणांक दिसतालें की एग्रीकल्चर म्हणजे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन 6,000 रुपया डायरेक्टली कृषी एग्रीकल्चर म्हणजे कृषी कार्डाच्या अकावंटाचेर जमा करपाचो स्टेप घेतलो. खंयचोच फॉर्म भरूंक ना, कोणीच कांयच करूंक ना. गोंयांतले एप्रॉक्सिमेटली 12 काय 6,000 12,000 फार्मान
12,000 फार्मराच्या अकाउंटाचेर 6,000 रुपया डायरेक्टली जमा जाल्या. बऱ्याच जाणांक दिसतलें 6,000ची किंमत आमकां ना, बट बाकीच्या व्हडल्या स्टेटींनी ताका 6,000ची किंमत खूब व्हडली आहा. त्या ती डायरेक्ट तेंच्यांनी फॉर्म भरूंक नासलो. इट इज डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर तांच्या अकाउंटाचेर करपाचें काम हें आमच्या माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीत केलां. आनी म्हणून हांव तुमकां परत एकदां सगळ्या जाणांक उलो मारता की खाजन शेती रिवायव करपाचें काम आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत केलां. 18,000 हेक्टर खाजन शेती गोंयांत आसा, ती रिवायव जावची ताच्या खातीर आमी प्लॅन हो वर्ल्ड बँक आनी निती आयोग हांच्या कडेन सबमीट केला. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात तेंय खाजन शेती म्हणजे आमचो फुडला पंचवार्षीक प्लॅन म्हणपाक काय हरकत ना, ती शेती खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी रिजॉल्व करतले आनी काम करतले. म्हणून हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता की लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी वापरून आमी वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज शेतांतल्यो कश्यो घेतले हाजेर जर आमी खूब मोठो भर दिलो आसत आनी सगळ्या शेतकऱ्यांक डिजिटल फार्मर्स ID म्हणजे ताका प्रत्येकाक जे कार्ड लागता ते दिवचे, जेणे करून आमकां स्कॅन केल्या उपरांत तेजें शेत कितलें आसा, तो शेत कसलें रोयता, कितें रोयता, हेजी सगळी म्हायती त्या डिजिटल IDचेर आमकां मेळपाक शकता. आनी ती जर मेळ्ळी जाल्यार तेजो फायदो म्हाका दिसता इन लॉंग रन. आय एम कॉंग्रेच्युलेटींग यू ऑल्सो for that within a short span of a time you can give this digital infrastructure for us so that we can use it for the further. Nepcons ही कंपनी आमकां हे सगळें जाता तितकें बेगीन करून दितलें हाजी हांव आशा बाळगितां. आनी परत एकदां आयच्या ह्या म्हणजे कार्यक्रमांक तुमी आमचेर विश्वास दवरून येयले, होच विश्वास तुमी परतूय दवरचे. गोंय सरकार हें आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाक आनी विकसीत भारत विकसीत गोंय करपाक तुमचो सगळ्यांचो तेंको, तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट हो आमकां आसचो इतकें तुमच्या कडेन मागता. आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की. सगळे जाण हात वयर करा म्हण. भारत माता की. वंदे. खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं.